आज आमचे बांयचे उदकांत घाण पडल्या. शितोळ वारो आमकां मेळटलो. आयज सगळें एअर पोल्युशन जालां, धूल आनी माती आमकां खावची पडटा. शितोळ वारो उत्पन्न करपी झाडां कापून आमी उडयल्यात. आनी थंयसर व्हडली व्हडली बिल्डिंगां आनी कारखाने बांदतात. आनी ह्या कारखान्यांनी उत्पन्न जावपी निकाळो धुवन आयज आकाशांत पावन ओझोन लेयर कबाल करता. आनी ताका लागून संवसारांत गरमी वाडटा. कितें जातलो काय शेवट ह्या संवसाराचो, इश्टिश्टीचो? जर तर तें अशेंच चल्लें जाल्यार आपूण आपणाक देव समजता असो आयज आमचे मदीं समज जाला.